कळंगुटे पंचायतीन 32,97,73,211चे बजेट पास केला। ग्रामसभेत ह्या अर्थसंकल्पाक मान्यताय मेळयली। बजेटात लोकांचेर कसलोच नवो कर थापूंक ना अशें सरपंच जोसेफ सिक्वेरान सांगले। शिक्षण, गावाची नेतळसाण, कोयर व्यवस्थापन, उदरगतीची कामां, तळागाळातल्या लोकांक लाव करून दिवपी कल्याणकारी येवजण्यांचेर भर दिला अशें सरपंच जोसेफ सिक्वेरान सांगले। वास्तववादी बजेट अशा उतरांनी सरपंचान अर्थसंकल्पाची तोखणाय केल्या। आयज ग्रामसभा आशिल्ली आमची and the subject matter was to place the budget for the financial year 2026-27 for discussion and necessary approval. The budget which we presented is 32 crores 97 lakhs 73,211 rupees. So हो आमचो this year budget आणि ह्या बजेटाक थोडे डिस्कशन आसले, थोड्यांनी सजेशन दिले आणि ते हितून आमचो आतां बजेट एप्रूव जाल्लो आसा। सो त्या पासत हो बजेट इट इज अ रियलिस्टीक बजेट। आमच्या लोकांचो बजेट केला आमी टॅक्सां आनी कांय वाडोवंक ना, बिकॉज लास्ट 2 years और लास्ट 3 years आमी टॅक्सां वाडयलेली आसली ती तशीच आसा आनी ह्या पासून ही फावटी वाडोवंक ना। पूण आमकां जो कितें इनकम येवपाचो आसा आउटस्टँडींग तेजेर बेस्ड ऑन दॅट आनी कितें आसा तेजेर आमी हो बजेट केल्लो आसा। आमच्या बजेटान जे आमी कामां घेतलेले आसा ते गार्बेजीचे, सेकेंड वर्क्स, डेव्हलपमेंट वर्क्स तुमी खूब पळयता आसतले। आमच्या गांवान आमी खूब डेव्हलपमेंट चालू केल्लो आसा आनी एकलोच करिना, सगळे वॉर्ड मेंबर एका वॉर्डान कसलो ना जाल्यार कसलो डेव्हलपमेंट चालू आसा। सो आमी कितें करता की वी आर हियर टू फॉर डेव्हलपमेंट इन द विलेज आनी इतली डेव्हलपमेंट जालेली आसा की फर्स्ट टायम म्हाज्या टेन्युराक तरी फर्स्ट टायम की इतलो डेव्हलपमेंट हांवें केन्नाच पळोवंक नासलो आनी इतले एप्रुवल्स आमकां फ्रॉम डायरेक्टर ऑफ पंचायत, डायरेक्ट BDO हे सगळे एप्रुवल इतले केन्नाच येवंक नासले। पूण हे फावटी खूब डेव्हलपमेंट जाला आनी डेव्हलपमेंट आमी करतोच आसा। सेकेंड थिंग आनीक बऱ्यापैकी ह्या मिटिंगेन लोक उपस्थित रावले आनीक डिस्कशन करून हो बजेट आयचो जो बजेट प्लेस केल्लो तो एप्रूव केल्लो आसा। ओपनिंग बॅलन्स 7,75,05,011 ह्या बॅलन्स घेवन आमी हो बजेट सुरवात केली आनी ह्या वर्साचे जे इनकम आसा ते येतले अशें धरला आमी 25,22,68,200 out of which we are going to spend this year 23,02,85,000 and there are some last outstanding bills which are going to pay this year. We kept for that 4 crores means total budget of this year ह्या वर्षाचे जे एकूण बजेट आसा ते 97,73,211 ह्या बजेटाक आमी जे इंट्रस्ट दिला चड स्ट्रेस केला ते एज्युकेशन, जे सॅनिटेशन, गार्बेज हे सगळे कन्सिडरेशनाक घेतला आनी जे डेव्हलपमेंटल वर्क आसा त्याचेर आमी ज्यो वेलफेअर स्किमी आसा ह्याचेर आमी चड भर दिला। सरपंचाचें म्हणणें आशिल्लें की ह्या वर्साक लोकांक चडश्यो जे फॅसिलिटीज आसा त्यो सोंप्यो जावच्यो ताचे खातीर जे वेलफेअर स्कीम आसा त्यो आमी लोकांक दिवपाच्यो ठरयला। ज्यो दीत आयला तश्योच कंटिन्यू करपाच्यो आनीक एडिशनल आमी दिवपाच्यो थारायला।